everyone, welcome back to another vlog of Goan Family Files. So सकाळची जाल्यार 10:30 आणि पोया आय सकाळ सकाळ फुडें येयल्या सोयरे आमगे दाखयता तुमकां सोयरे कितले येयल्या ते एक आनी दोन न्हू चिचेर बसल्या सोयरे खूब जाण आसा आनी हे पळय सोयऱ्यांक लागून आमकां अशी पिशवी धापून दवरची पडटा केळ्या घड असो बांदून दवरचो पडटा आनी आमचे शेजारी जी आसा तेंचो केळ्या घड ऑलरेडी काबार केलो तिका बाबडेक तो केळ मारची पडली आणि आमचो पोय आता केन्ना खाता तो सध्या तरी धापून दवरला पूण ही पिशवी सुद्धा सेक्युअर ना ही केन्ना ओपन करून खायत म्हणून सांगू शकना. ए केळूच वडयली केळ वडयली गायज पोया फेणो कितलो दवरलो तो माकडांनी सगळो खालो काबार. सो शेजाऱ्यांचो केळ्या घड फुल काबार केलो फक्त एक का दोन फेणे कितें तरी उरल्या आणि आमचो सध्या तरी सेफ आसा आता सांगू शकना. आणि सेम थंय आनी एक केळ आशिल्ली तेजे पयलीं आनी ती कितें केल्ली पिशवी धापून वयल्यान बरी गाठ मारून वयल्यान तेका हेजे बोरिणीचे बोर आसता पळय तिचे काटे हाडून भरपूर काटे लायल्ले थंय वयल्यान उडयल्ले तरी त्या काट्यांचेर बसोन माकडान सगळो घड काबार केलो एक सुद्दां केळे दवरूना. सो हांगा कितें लावन फायदो ना. आनी पोपाये बीन फाटले पयलीं रोयताले एक जाल्लो बीन पोपाये व्हडले जाले म्हणटकीर हे वयली ती हें आसता पळय दांडोच घेवन वचप पोपायेचो पानां सुद्दां एक पान सुद्दां जावपा दिनाशिल्ले माकड. सो हांगा म्हाका आतां कितें रोवपाकूच बेजार येता. फुलां सुद्दां दसण हांवें बरी कलर ऑरेंज कलर दसण हाडलेली ती सुद्दां सगळी काबार करून उडयली तेणी. ही इज गॉन मॅड. सो भायर पडटा मोठो पावस आनी कितें करपाचें म्हाका कांय समजना. आतां शीत करपाचें आसा आनी नुस्तें फ्राय करपाचें आसा. कल्ली हाडल्या बरी मार्केटांतली बरे पीस आसा मोठे मोठे आनी आतां 11:15 जाले आनी पयलीं शीत करूं जाय म्हाका. पावस आनी पडटा चुलीर करतलें म्हटलें फाटल्यान आतां पळोवया पावस कमी जाल्यार चुलीन उजो घालपाचो मागीर. पावस ना असो पयलो आनी येयलें हांव चुली कडेन उजो घालपाक हांगा आनी पेटलो सुद्दां रोखडो. हें पळय हांव बसलां हांगा चुली कडेन आनी अयेंश टीव्ही पळोवपाक बसला जाल्यार आनी 2-3 दीस उरले तेगेले मागीर स्कूल स्टार्ट जातलें. 2-3 न्हू 4-5 दीस उरले दिसता मागीर म्हाजी ड्युटी चालू स्कुलान पावपाची हाडपाची आनी पावस येयना जाल्यार पुरो म्हणटा बेगीन गेल्यार पुरो पावस आनी नाका म्हाका वाज येता रेनकोट बीन घालपा. इतले आतां स्कूल स्टार्ट जाले जुनांतल्यान हांवें केन्ना एक दीस सुद्दां रेनकोट घालूं नाशिल्लो मागीर लास्ट एंडिंगाक मात पावस पडले तेन्ना 2 दीस कितें तरी घालून गेल्लें हांव आनी आतां परत पावस चालू जाला केन्ना वयतलो देव जाणा. हांगा हांव शेण काडटलें म्हणून आशिल्लें बरें पूण शेण काडटलें जाल्यार पावस कमी जायना पावस पयलीं कमी जावं जाय. सकाळची बसता थंय रस्त्यार मेळटा सो शेण मेळपाक शकता पूण आतां पावस मातसो कमी जाता काय पळयता मागीर म्हटलें हांगा बरें निवळ करतलें हांव शेण बीन काडून बरें. आनी हुंदरांनी पळया कितें केलां दाखयता आतां सपत येयली इतली लाकडां उरली आनी हांगा एक लायन आशिल्ली लाकडांची. सो ह्या लाकडां पोंदा हांगा मोठो एक कळो उंदीर आशिल्लो आनी तेणें पळय हांगा हांव लाकडां म्हणून काडपाक गेल्लें थंय आनी हांगा हांवें पांय दवरलेलो पांय म्हाजो पोंदा गेलो भितर बुरकान ते सगळे खणून भितर बुराक करून दवरला. सो हें सगळें हांगा बरें उदक घालून पयलीं पचपची बरें लेवल करूं जाय मागीर हांगा शेण काडूं जाय म्हाका. सगळ्या केळीची सालां कशी वडयल्या ती आमची न्हू ही नेबराची जी सकाळी केळ मारलेली न्हू तिणें ती सकाळी केळी खावन हांगा वडयल्या साली तन्नी केळी खावन वडयल्या तन्नी. माडार एकटो बसला पेटो हो पया कसो बसला तो पावसान. हांगा कोण येयलो पया कसो नाचता तो अयंश पया गायज पया अयंश कसो नाचता पया नाचोन दाखय रे दाखय पया नाचोन दाखय आतां नाचोन दाखय सगळ्यांनी पळोवनी टिचर सुद्दां पळयतली दाखय नाचोन मस्ती करता म्हणून कळों जाय सगळ्यांक. चॅप्टर तो एक्टिंग पळया यांच्याची एक्टिंग सॉलिड करता तो. आता वदळचे आत्ता व्हिडिओ काडचे पयलीं नाचतालो आनी मागीर हांवें व्हिडिओ झूम करतकीर सामको ओग्गी पडलो आसा तसो स्टॅच्यू जालो जालें. आनी दुसतो पावस येयलो सत्री धरून घेवन येयला हांव भितर आनी अयांच्या मागीर सत्री धर सांगली बेगीन
आणि पया शीत जालें आनी शीताक आमी न्हू मीठ घालिना. सो कोणागेर शीताक मीठ घालनासतना शीत करता ती कमेंट करून सांगा म्हाका, नाजाल्यार लायक करात. हांगा पया चिकन रवा फ्राय चालू आसा. हांगा हांव चिकन घालून गेल्लें आनी शीताक थंपोवपा बसलेलें. सो आतां येयलें हांव आतां परतूं जाय. चिकन फ्राय जातकीर मागीर हांव कल्ली फ्राय करतलें ती सुद्दां दाखयता तुमकां. हांव कशी कल्ली मसाला बिसाला कसो लायता आनी कशी फ्राय करता ती. दुखो मावता पळय. अंडा ताती म्हाका दी अंडा ताती दी. कितें आसता पळोवया अंडा ताती भितर. कसो काडटा पळोवया. दाखवत आस तुका इतली अंडा ताती फोडपा. चमचो कितलो खाता पळोवया. चमचो कितें आसा. थेनी कितें करपा रे ती थेनी. कोण तरी करपाचो तयार. पळय पळोवया. खातलो मरे. पळोवया कितले खातो तूं. उरले मागीर म्हाका. यांच्याल उरले म्हाका रे. बरें लागता रे. अरे म्हाका दवर मरे हे. आता बरें लागपा लागलें तुका तें. पयलीं आवडना आयलें मरे. दोनी ताती हाली. दोनी ताती हाली भितरली. नाका तू खा. बरें लागता रे हें. काय बरें लागता. ओरिजिनल. आनी एकदा ते डुप्लिकेट हाडले हांवें हाडले 10 रुपयांचे. पळय खावन पळय तेका इल्लें. बरें लागता टेस्टी न्हू. ल्हान आसतना खायना हिल्लो. आतां खावपा लागलो तो. म्हणटालो परतो म्हण. कितें म्हणटालो. कोणा दादाक बाय काडटा दिवपाक. कित्याक दादा बाय दिलो ती खावली खावली. कित्याक लागोन. कित्याक किंडर जॉय दिना म्हणून. आनी हाती कितें तर खाता तें तूं.
म्हाका दी मला देले खावपा चमचा दे क्यूटशी बाबी किंडर जॉयाची मेळ्ळी लास्ट टाइम. हे तशी सामान दवरली आनी ह्या फावटी कितें मेळ्ळें तें दाखय तुमकां. दाखय रे. हे पळया हे बदक मेळ्ळा आनी तेका फाटल्यान जॉयन करपाचें आसा. दाखय रे तें चेन्स दाखय ती. पूण ती जॉयन जायना सारकी लावन पयली आमी. अशी जाता ती अशी अशी जॉयन जाता सारकी. जाल्यार मरे 25 रुपया आनी 25 रुपया पोटांक गेले तुगेल्या आनी हे 25 रुपये कितले रुपये जाते 55 50 जाल्यार पोट भरलें आनी कितें जाय तुका आतां. पळया हांवें कशी तरी जॉयन केली अशी. बदक पळया हे बदक काय बरें दिसता ते. आता आमी हे करूया हेच्या किंडर जॉय कलेक्शन करूया. आनी एक म्हाजे कडेन बरी क्यूट बाबी आशिल्ली ती आसा खंय तरी मागीर सोदता ती हांव. हांवें 5-6 वर्सां पयलीं एक मेळ्ळी म्हाका. खंय मोडून घातलें हें पळय मरे. पेपार वाजयता हें पळय मरे. बदक मोडून घातलें.